उत्पत्ती पुस्तकांतले वसप सर्वेस्मरण अब्रामाक म्हळें तुज्या देशांतलो तुज्या दायज्या गोत्र्या मदलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वस। हांव तुजे तावन एक व्हड परजा उपजयतलो तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव व्हरतें करतलो आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद। तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर हांवूय आशिर्वाद घालतलो। तुजेर शिराप घालतल्यांचेर हांवूय शिराप घालतलो। सर्वेश्वरांची सोर राष्ट्रां तुजे उद्देशी आपणाचेर आशिर्वाद मागतली। सर्वेश्वराच्या उतराक बाळो देऊन अब्राम भायर सरलो। देवाचे उतार हे। सो तुझे रम सो विश्वास सर्वेस परम तशी आमचे देव तुझी दया। सो तुझे रम सो विश्वास सर्वेस परम तशी आमचे देव तुझी दया। सर्वेस परचे सो तुझे रम सो विश्वास सर्वेस परम तुझी आमचे देव तुझी दया। सर्वेस पर झाल्या आपले बळबळ असलेल्यांचे आपल्या विश्वासी मोगाचे भरवस दिल्याचे पावलून तिमोतीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वासप। भोवमोगाच्या इश्टा देवाचे सक्तीचेर पातयोन सुवार्ता प्रगट करच्या वावटींत म्हजे सवें भागीदार आसा। देवान आमची सोडवण केली
आनी आमकां पवित्र जावंक आपोवणें दिलें. आमच्या खरण्याक लागून न्ही बगार आपणें केल्ले मांडावळे आनी खुर्पे खातीर ही कृपा वेळा काळा पुर्वींच क्रिस्ता जेजू मारिफात ताणे आमकां दिल्ली. आनी आतां आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या दर्शना मुखांतर ताणें ती उगडा बी केली. ताणें मरणाचे पदवी नाश केली आनी स्थापीत केल्लें जिवीत आनी अमरपण सुवार्थे मारिफात उजवाडा हाडलें. देवाचे उतार हे. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. आपल्या कष्ट मरणाची कबार सांगून सुमार 6 दिसां उपरांत जेजू पेद्रूक, जाकोबाक आनी ताच्या बाबा जुआंक आपणा सांगाता घेवन एक उबार दोंगरार वरविंगर सुवातेर आपोवन गेलो. थंय ताच्या मुखार तो रुपांतर जालो. ताच्या मुखा वळ सुर्या बरी परजळ्ळें आनी ताचे वस्तूर उजवाडा बरी धवें जालें. आनी आबळे मोयचे आनी एलिया ताच्या लागीं उलोवन आसलेले तांकां दिसले. तो वळ पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, सोमिया आमी हांगाच आसचें कितलें बरें. तुका खोशी जाल्यार हांव हांगा 3 तोंबू मारतां, एक तुका, एक मोयजेक आनी एक एलियाक. अशें तो उलयतालो तितलोच एक प्रकाशीत कुपान तांचेर दांपण घालें आनी त्या कुपांतल्यान आयकलो एक ताळो. ओ म्हजो मोगाचो पूत, तो म्हाका मानवाला, ताका तुमी आयका. ताळो आयकून शीस इतले भियेले की ते धरणीर ओमतेच शेवटाले. तवळ जेजू तांचे जशी येवन तांकां आपोवन म्हणालो, उठा, भिये नाकात. ताणें आपले दोळे उबान पळयतना जेजू एकलो शिवाय दुसरो कोणी तांकां दिसलो ना. दोंगरा वयले ते देवन येतना जेजून तांकां ताकीद दिली, मनशपुताक मेल्ल्यांतलो उठयसर तुमी पळयल्लें कोणाकच सांगिनाकात. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आमी सर्व ह्या संवसारांत जियेतना आमी एकेका रितीचीं सपनां पळयतां. आमच्या जिवितांत दुसऱ्या दुसऱ्या रितीचे ध्येय आमकां आसतात आनी हे सपनां जारी करतना, हे ध्येय आमी जारी करतना आमकां कसले कश्ट, कसले संकश्ट फूट करूंक मेळ्ळ्यारय आमी धैर्यान ते फूट करतां. असलीच एक संगत आमी इजिप्ताच्या सांतोनीच्या जिवितांत पळयतां. इजिप्ताचो सांतोन वा सांतोन व्हरतो 250 आनी 1 इसवेंत इजिप्तांत जल्मलो. ताची आवय बापय एकदम ग्रस्त मनशां जावन आसली, ताच्या लागीं जायते आस्तपदीक आसलें. पूण आंतोन 18 गी 20 वर्सांचो आसतना ताची आवय बापय अंतरली आनी ताचे सगळे आस्तपदीक आंतोनीचे जाले. पूण हाच्या सांगाताक ताच्या माथ्यार एक बरो एक ताच्या माथ्यार पडलो, वय ताच्या धाकट्या भयणीचो. एक दीस आंतोन आपल्या भयणी सांगाता इगर्जेक गेल्ले वेळार तण जेजूची उतरां तो आयकता. संपूर्ण जावन तुका खुशी आसल्यार वस आनी तुजे आसा ते वीक आनी मेळ्ळलो दुडू दुर्बोळ्यांक वांटून दी. आंतोनीन हीं उतरां आयकली मात्र न्ही, ह्या उतरांचेर ते नियाळी केलो. तो तितल्यार संतोश जावंक ना, घरा आयलो, ताचे सगळे आस्तपदीक ताणें विकले आनी दुर्बोळ्या लागीं ताणें वांटून घेतलें. फकत ताका आनी ताच्या भयणीक कितलें जाय पळया तितलें मात्र ताणें दवरलें. थोड्या तेंपा उपरांत परत्यान आंतोन इगर्जेक गेलो आनी थंयसर परत्यान ताणें सोम्याचीं उतरां आयकलीं. फाल्यांचें चिंतून खंत करिनाकात, फाल्यांची कंत फाल्यांक, आयची कंत आजीक पुरो. हीं उतरां आयकलीच ताणें उरलें कितलें कितें ताका आनी ताच्या भयणीक म्हूण दवरलें पळया तेंय ताणें विकलें आनी दुर्बळ्या लागीं वांटून घेतलें. ताच्या भयणीक ताणें कॉन्वेंटांत दर भयणी सांगता दवरलें आनी तो सलतस रावलो आपलो सगळो वेळ देवा सांगी करचो. सैतानी रेडी आसुल्लो आंतोनीक ताच्या देवातावन पयस व्हरच्याक. वय आतां आंतोनीचें सोपण जावन आसलें, आंतोनीचो ध्येय जावन आसलो देवा लागीं लक्षलो संबंद जोडचो. सोम्यान जेजून उलो दिल्ले बरी संपूर्ण जावचें. पूण सैतान सोडटा गे, सैतान ताका दुसऱ्यो दुसऱ्यो ताळण्यो हाडून आयलो
जाऊं पुरो आलसाय मुखांतर जाऊं पुरो उपगोणे मुखांतर जाऊं पुरो बायलावेशन सपना बायलावेशन कल्पना ह्या मुखांतर आंतोनीक ताणें देवतान पयस व्हरूंक पळयलें. पूण आंतोनीचें मागण्याचे भितर इतलें घट आसलें की ह्या सर्वा वयर आंतोनीन जैत व्हेलें. पूण तितल्यानच अखेर जावंक ना. आंतोन पयसल्या एका मरुभुमीक गेलो. सैतान ताच्या फाटल्यान थंयसरी आयलो आनी आतां दुसऱ्याच रितीन ताणें सैतानान आंतोनीर झूज केलें. आतां कशें ताणें झुजलो? वय भयंकर रानवट म्हण जाती आंतोनी मुखार आंतोनी मुखार दर्शा मुखांतर सैतानान ताचें झूज प्रारंभ केलें. पूण आंतोन भियेलो ना. परत ताच्या देवाच्या आदारान ताच्या मागण्याच्या जिवितांत ते अत्मीक त्राणान ह्या सर्वाचेर ताणें जैत व्हेलें. हें सर्व ताणें धैर्यान फुडें केलें. आनी अशें आमी पळयता आंतोनीचें सोपण जारी जालें. आंतोनीचो त्यो ध्येय जारी जालो. आनी आज आमी आंतोनीक इजिप्ताचो सा आंतोन वा सा आंतोन व्हरतो म्हणून आपयता. असलेंच एक सोपण, असलोच एक ध्येय, असलोच एक प्रताप आमी आयच्या पयल्या वचपांत पळयता अब्रामाचो. वय देव अब्रामा मुखार एक सोपण दवरता, देव अब्रामा मुखार एक प्रताप दवरता, देव अब्रामा मुखार एक ध्येय दवरता. कसलो तो ध्येय? तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो आनी तूं जातलोय एक आशिर्वाद. तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर हांवूय आशिर्वाद घालतलो, तुजेर शिराप घालतल्यांचेर हांवूय शिराप घालतलो. संवसाराची सर राष्ट्रां तुजे उदेशी आपणाचेर आशिर्वाद मागतली. वय हो जावंक पावतलो अब्रामाचो प्रताप, ताचें सोपण, ताचो ध्येय. हे आतां अब्रामान जारी करूंक जाय, हे आतां अब्रामान ताच्या जिवितांत सत करूंक जाय. पूण वाट सलिसायची न्ही, वाट एकदम कश्टाची, सॅक्रिफिसाची. कसलें कश्ट, कसलो सॅक्रिफीस? पयलेंच देव अब्रामान सांगता सुरवेरच, तुज्या देशांतलो, तुज्या दायच्या गोत्र्या मदलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर आनी हांव दाखयतलो ह्या देशाक वस. हे सगळें सोड, हे सगळें सॅक्रिफीस कर आनी हांव दाखयतलो थंयसर तूं वस. हे सुरवेर मात्र मोग आसलो. उपरांत आमी पळयता देव अब्रामाक एक पुताक दिता आनी त्या पुताक सॅक्रिफीस कर म्हणटा आनी अब्राम तो सॅक्रिफीस करूंक तयार जाता. अशें आमी पळयता अब्राम आपणाचो ध्येय, आपणाचें सोपान कितें आसलें, आपणाचो प्रताप कितें आसलो तो आपल्या जिवितांत जारी करूंक शकता. असलेंच एक सोपण, असलोच एक ध्येय, असलोच एक प्रताप जेजू मुखार आसलो. वय आमी जाणा ताचें सोपण जावन आसलें, ताचो ध्येय जावन आसलो मनशा कुळाचें सलवासांव. आनी ताणें चलोवंक आसली वाट एकदम कश्टांची, जेरबादाच्या माराची, कुडसाच्या वाटेची, नालिसायाची, लजेची. आनी देखुनसायेच्या वांजेलांत आमी पळयता जेजू दोंगरार सोडून वयता. आपल्या थोड्या शुसांक घेवन जेजू दोंगरार सोडून वयता. आनी आमी जाणा जुदेवांच्या संप्रदाया प्रमाणें दोंगर जावन आसा देवाच्या हाजीरपणाचो एक जागो. आनी जेजू ह्या दोंगरार वेता मागणें करूंक. आमी आज आयकल्लो वांजेल मातेवाच्या वांजेलांतलो, पूण जर तर वस्तू वांजेल जेजूचें रुपांतर विशेंत आमी लुकाच्या वांजेलांत पळयता, लुकाच्या वांजेलांत वाचता, थंयसर लोक आमकां सांगता जेजू दोंगराक मागणें करूंक गेलो आनी तो मागणें करनासतना ताचें रुपांतर जालें. आनी थंयसर ताका देवाचो ताळो आयकलो, ताच्या बापाचो ताळो आयकलो, हो म्हजो मोगाचो पूत तो म्हाका मानवाला ताचे तुमी आयका. वय ह्या मुखांतर ताच्या मागण्याच्या जिविता मुखांतर ताका अत्मीक त्राण मेळटा आनी जेजू ती कश्टाची वाट, ती कुडसाची वाट चलोवंक शकता आनी ताचें सोपण जारी जाता. मनशा कुळाक सलवासांव तो हाडटा. मोगाचनो आमचें सोपण, आमचो ध्येय, आमचो प्रताप कसलो? वय देवा लागीं लक्षलो संबंद जोडचो. जशें इजिप्ताचे सांतोनीचें तें सोपण जावन आसलें जेजूच्या आपोड्या प्रकार संपूर्ण जावचें, तसो जावन आसा आमचें, तेंच जावन आसा आमचें सोपण, तसो जावन आसा आमचो हे प्रताप, आमचो हे ध्येय. पूण म्हाका शनो ही क्रिस्तांवपणाची वाट तितली सलिसायची न्ही. आमी जायतीं वर्सां ही वाट चल्ल्या आनी जायते फावटी आमी जायते कॉम्प्रोमायज केलां, सैतानाच्या ताळण्याक आमी संपोडल्या, जायते फावटी जेजूची शिकोवण थोडी शिकोवण मात्र आमी आमच्या जिवनांत पाळल्या, थोडी शिकोवण कश्ट आसा म्हणून आमी थंयसर सोडल्या. पूण आमी तशें कश्ट सारकें न्ही.
अब्राहमान ती कष्ट वारसलेल्या बरे इजिप्ताचे सांतोनीन ताचे सोपान जारी करूंक ती कसले संगती फूट केल्या बरे जेजून ताचे सोपान जारी करूंक ती कुर्साचे वारसलेल्या बरे आमी आमचे क्रिस्तांवपणाची वाट चलोवंक जाय. हाका आत्मीक त्राण गरजेचें. तस्सो रुपांतर जालो जेजू आमकां ताच्या त्राणान भरून दी, ते आत्मीक त्राणान भरून दी म्हणून आमी मागया. आमेन.